पूजा आज तर तुम्हाला आई उठतेशिले शेतात काम आई पळून घेतला घरची काम आई पळून घेतली शिले पोरांनो आई पळून घेतली झाला पूजा जन्मा घातली आणि ती देवा पावली तुमच्या आई बी देवा पाव जाय शिले पोरांनो तुमच्या आई बी देवा जाय शिले आईन करची करते हा करते असता देवा या आंब्यात परिवारात तू गेली त्राकंड देवा तू गेली त्राकंड आणि कोणालीच नजर लागला पुरे देवा कोणालीच नजर लागला पुरं आता आमच्या शेतात थोडी काम असा परांनो आम्ही ते करून येऊया तू परत येईल का तू एक म्हणजे बघा
मागेल रागात तू वळतरला. तुझे राग घेऊन हाव कित करू सोड माझं घर वाट सोडता तुझ्या प्रॉपर्टी मागेल नावावर पण दे आणि तुझ्या वाटेन तू सरळ वर. नंद पेपर दे आणि साइन घे त्याच्या. त्यांना सन्मान वासुदेव ह्या गावची सगळी लोक जंगल जमीन असते असते मागे नावात दिला आणि त्यांना थोड्या पैशाचे लालच देऊन दे ती जमीन आहे मागे दिवसात केला आणि मागेच्या साऱ्या प्रकारचं स्वप्न साकार जातं झाला तो एक तुझ्या जमीन मागे नावात ना झाला कितपत करतो हा ना तुझ्या धमक्यात घेतो म्हणू शकते या दूर तुका माझ्या नाव जमीन तुझ्या नावात करू हा पिशाब पडला भरा पिशाब पडला आणि हे त्यांना साधी ना प्रयत्न करा ह्याचे परिणाम भरपूर वाईट जातो. भाषण चांगला आणि ह्या भैरवात क्रूर रागेष्ट काल भैरव संसार कर्नाटक क्रूर रागेष्ट काल भैरव संसार कर्नाटक तू भैया उरो दादा आणि कोणी उरो ते माग लागणार रामो तुझे बाबा सोडता जाल्यार हांव तुका एक बारीक चॉकलेट दिता ते तू खाताले ते तर खावा तुझे बाबा तू घर गेलो देव हे घे तुका हे घे हे खा जिवंत दोन पाठी काढले आणि दोन असतात हिंगात निपुण असतात मागे चांगले चांगले ऐकून जाणार तेंगेल बी हेच ते परिस्थिती ह्या भैरवाल मध्ये त्यांचे कोण चाल याय बचा फोडून देते रस्त्याचे सूरज उठे बाबा किती बाबा नितेश काय रे कंचाने मगर बायको हार आहे
देवा श्री गणेशा या संसाराचा विघ्नहर्ता या आमच्या संसारात तुगेली त्राकण रे देवा तुगेली त्राकण माझ्या जीवनात कित घडता आणि कित घडना या तुमका खबर आसा रे देवा तुमका खबर आसा मगल भायले तर मागच्या पहिले पयस वयलो म्हाका नी म्हाका पराक अनाथ केले देवा अनाथ केलो मगल भांगरासारखी तुये पूजा त्या दृष्टाक्षर काट बनवत आमच्या पयस केले देवा आमच्या पयस केलो केली केले त्या हमल्याक मागेले पाय मोडलो पप्पाने जीवाचं भिक्षे खातीर आपल्या जीवाचं रक्षण करून घेतला का तू येते रक्षण करून घेतला ती पेशावर आणि तुका काबर धावून गेला राज तुका तू पण आता खेळत सुटतील आता खेळत सुटतील शिवाय तुझ्या याद येत पुता याद बाबा बरे जाऊ पुता कल्याण जाऊ तुझे बाबा तुझे डोळे अशी दुखू किती बाबा येत रे पुता तुमच्या बाई पूजाने आणि तुझ्या आईने तू बी हात येत रे म्हाका बाबा ती एक घडीली वाईट घटना आमगेल बाये आम खंजाम पयस केलो परत परत तुम्ही याद करून किती रट्टे रट्टार बाबा अशत करून याद करून रट्टे रबला तुमचा आरोग्य बरं रबना बाबा आराम रबना दिवस जाता जाता अगे तुझ्याने खूप याद येत रे बघा खूप याद येता गळ्या मुखात घडीली घटना ती कुठल्या बी विसरू प्रयत्न केला विसरून टाकता रे पुता विसरून टाकता बाबा तुमगे लेख पण ना जाऊ तरी तुम्ही दिवस रात कष्ट करून आमको बरे शिक्षण दिले आणि आम बरे मार्गावर पावलो बाबा आम पैशात कितली बी कमी होईल तरी ही आमगे प्रॉपर्टी तुम्ही विकू दिली ना आमचं बळे किती बी कमी असेल तुम्ही पुरा केले तुमगे हातान हे आमगे घर तुम्ही आमगे हे घर मोडू दिल ना बाबा मोडू दिल ना हाय पुता सारखी सांगून रे आम्ही कितले बी होट जाल तरी आमगे मूळ आम्ही केन्ना विसरची न्ही रे पुता आम्ही केन्ना विसरची न्ही आणि हा या घरची याद एक म्हणल्यार मागीर आई बाबाली यादेची आसा रे पुता ही यादीची आसा जाल बाबा तुमच्या मनासारखीच करा बरें जाऊ पुता बरें जाऊ तुझे आज तू बघी तयार झालीस ना ही स्पेशल आज तशें काय ना बाई आज म्हाका एक्स्ट्रा क्लास आसा कॉलेज शिकूंक खूब बरें येता हांव मात्र जाता तितले बेगी शिकून घेवंक पळयता बेगी शिकून गेल्यार म्हाकाच बरें न्ही हो आई बरें केलं तसला तुगेलो पासपोर्ट येयलो विजाय बी अप्लाय करूचा म्हणटा न्ही तो पासपोर्ट येईल की हय भाऊ पासपोर्ट येयलो विजाक बी अप्लाय केला आनी थोड्या दिवसान येतले मात्र थांब आदिके हांव मातशें दिशेन येता आज तू सांगपाक लक्षात दवर तू भायर वचूंक विजा पळय दिसतना मात्र विचार कर न्ही कित्याक काय म्हणल्यार आजकाल फ्रॉड करता खूब लोक आहात आणि तांकां तू ओरिजिनल डॉक्युमेंट बी दिवं वतात हा हां भाऊ बाबा थांब म्हणले अरे पुता हे घे हे तुका पयशे खर्चाक मेळटले बाबा हे आनी कित्याक आशिल्ले अरे दिपेश दवन घे हे पळय बाबान दिला आशीर्वाद समजून घे दवन घे खुश उजार आम्ही खुश रे पुता दोघी जाण अशा खुशेत आनंदात राहा तुमगे भावाला भावकी पळोवन मागे मन तृप्त झाले पुता मागे मन तृप्त झाले ह्यात खुशेत एक आम्ही गाणी म्हणूया हां बाबा चाल बाबा बढिया Oh
जेवण घेऊन घेऊया जा बाबा भैरव म्हणतात म्हाका भैरव हाय कितें करचें काम मनार घेवप तें केल्या शिवाय मागेल मनाक केन्नाच समाधान ना जाणा त्या एक वासुदेवान मागेल स्वप्न भंग केलो हाय बरें कर मागीर केन्ना तेणी जमीन दिवंक नकारलो त्या निमित्तान हाय तेका मर्ज केलो आनी तेगे परत वयर पावयचो पुरा तयारी केल्लो जाल्यार मागे झपाट्याक तेगेल ती दातील चली येयली आनी जिवाक हातूंक बसली वासुदेवाक मान उडोवन तेगे जमीन हाय पुरा हडप खर्च केल्लो कोणाक ताका मारेल मार कमी जावन घेन तो जिवंत आसा काय पयलीं म्हाका त्या वासुदेवाक पुराय जमीन जाय आशिल्ली जाल्यार आतां म्हाका त्या जमणे बरोबर तेगेल पुराय परिवाराक नरकाक पावूं जाय तुमचेर पण थोडे केस आसात माझेर आशिल केस तांकां पयस दी आनी पुराय केस मोकळीक कर एक सांगू कितें म्हाका केल्ल्याकच खबर आसा त्या कोर्टात जमीन पुस्तक सुद्धा म्हाका बाळी म्हाका धाड दिता पळय दिल म्हण जाता काम पळय दिल म्हण जायना जावकार आनीक किती पडटा तांकां तेमकां दिवूच जाल्यार म्हाका बी कितें जास्ती तू कांय दिवचे कमी जाता तू तकलेन मातर हुशार आसा म्हण तुका एक कामां देऊन घेतला एक काम म्हणटात एक चमचागिरी म्हणटात चमचागिरी नंदू जास्त उलय नाका जास्त तर उडे तुका बी उडोवन घे आनी एक केस म्हाजो काम घेतालो लागसा हा शी बी लगीन जालें ना हो 10 सालां हांवें सांगिल्लें आयकाय आनी हिंगात काम कर आनी त्या वासुदेवाक कशी बरबाद करता म्हण नवीन नवीन पेन तूं हाडटे राव प्लेन आनी खंयचे हेणी कितें केल्ला म्हण तेका तेका पुरा बरबाद करून उडयला हेणी अजूनही काही चालला खाली पडून गेला खेळ पुराय बाकी असा मात थोडे काम असा हा भायर वचून येता आणि हा भायर वचून येत परत तिथून थोडे ताका वाईट कर झाड धर कळण बाय सुखाचो जीव हांवें नरकात घालून दिल रे देवा देवा हो रे हेक देवा म्हाका न्ही हां हेका केल्ले कडेन सुद्दां चंडा दिसून येतना हो पहिलेच्या भाषेन हुरा घेत ना चप्पे चप्पे मागे लाव पेद्रू पेद्रू म्हणा की झाले आई घायला पेद्रू आणि आजे घायला झापरू टारू एकाला आपल्याला रो म्हणते की आपल्याला बी हो म्हणते हा असं बरं मा किलो जाय सोरो हा तुमका कित सांगू मागे लेख बायल आसा गंगूबाई वाड्यातलो गंगू म्हणटात आणि स्वतःच एक मागेलो लढ आसा नी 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 नी
ते एकदम ढ म्हणणार एकदम ढ त्याचे नाव गुंडू मागे चढ ढ झाला हरकत ना काल शाळेत बाई कोण झगा नाही बाई डायरेक्ट बाहेर गेलो आणि पाठी बोडाचेर घेणं पुढच्या वेळेला रडत गेला भट्टान बोल मारा त्याला पाठी बोडाचेर असं करणार आमगेले घरातला असो रडतो थांबतोच ना काय लागी गेलो ना हाय म्हणतो मला हवा रडू लागलो किती झालं कोण म्हण बाबा किती झालंय सांग रे म्हणलं सांगू तयार ना हा आणि वाटायला गेलो पेट्यान बे चाबल का कोण म्हण पेट्यान चाबला चाबू आज तू पैसे नका मागे म्हणलं आलो फी दिला मग बाई बाहेर गेला हाय मागे म्हणलं फोन केला बाई भक्ती सांग आणि पैसे ना फी कधी भरते माग तर स्वर ना शिवदाना कन्नी गिला पिताना कसं तरी पितात गिलतरी पितात वा स्वर हो जीवा बरो स्वर ना जरा खई होतून गेलं बरं स्वर पिनेला बाय स्वतः स्वर पिऊ वाजला बरा स्वतः किरकन करते बाय तरी सोन गेला रोज 4 बाय हडवतात स्वर बंद झाला 1 बार तरी हडवतात हा जर तर पिन झाला गव्हर्नमेंटाक कितले लॉस होता खबर आसा आणि ह्या देशाच्या आर्थिक व्यवस्थेचेर परिणाम पडता तुम्ही हिंग आसात हांव तुका सोदून सोदून जाम जावन घेत पळया सोऱ्यावास घेत राहिले हिंगेन मेळट पळया तुम्ही आता महाराजे ना झाला घट्यार तरी कळ आता 2 वेळा हल्लो वा बंदा पुण्य घालताय अरे मी एक काम करा वैताने घर घेऊन वाचा आणि वैताने माती काढून जा त्या गटारात दूध तयार झालं नाही त्या गटारात पडा कोण काय विचारलं तुमका एकदम बडबडाला बडबड भाषण सुट केलंय किंमत दागी दाख हा कसली किंमत दवरू का तुमचे तुम्ही पुरा आहे तरी पण खायचं तांबे कोळसे भांड अरे हसून स्वच्छ विकून खायले आणि मात्र विकून खायले अगं जास्त होईल नाही का झाल्यात नाम समजून येईल जाऊन घ्या 3 काळजी केला तुला टाकायचे अगं ऐका तांबे सूप कळसो आणि कायला तो हे असे तर ना तू धूट त्रास आत म्हणून ऐकला मला खाऊन लागते लागू आणि कोणा सांगायचं का मग सांगितलं चांगले तिला हटत ते हाव किती विसरत गेल पड्या तुम्ही गुंडू बी खरी पडेल दिशील तुमका खरी म्हाताने कसं दिसतं दिसल्यावर बाय पळून लागा आता त्याच्या दिसू लागला शिशी किती बोलत का तुम्ही सकाळच्या दिसतात ना मॅडम खबर हेडू गेल दहा खबर एक फटणी राहणार तो निघून राबिलो छाबून राहणार थई ना मुलांना बोललं आता याने सगळं हाड्याने होतो ना सोहर नादला फक्त ना दिलाऱ्याचा नादला धाव हिंगात मग खबर अशी तुम्ही पुरा असं नाटकूर तर मग तसून पडे घराकडे तुम्ही अर्धी वाटते अशी नाही आवडून बाय मला सगळ्या कसली बाय मिळत जाईल तर अर्धार मला पावतो माझ्या घरला दुकान होतो दुकान मात्र होतो घेतली अर्धा झाला अर्धा पण माझं होतं नाही यार काही वापरून बिपड दुकान हुर अर्धा छान आहे हा तुम्ही छान जाऊ याद मागे वयची करे मेंटल मिळू नका आणि आम्ही काढी म्हणून तुमका चला बघी
जेवला वाणगेन जेव हा आम्ही थोडी वलाट विमान घेऊन येतात थोडी ज्या लाकूड नानी आई किरे बाबा इथं गेले हा हा बरोबर आता मग खबर असायची म्हणजे हार्ट राहणार नाही ना तू बोलला बरे आता काय बघ तुम्ही आले मॅडम मग भुटकार म्हणे अटा मारू आणि अप्पा ना रुखे मेंटेन तो मेलो माकोड भाका वागूट करतो वागूट या खबर असता किरे आणि ते चल ताई ओके बाई गाणे तुम्ही उल्हात अजूनही चल सुरू कर तर
विसरना मागील जीवाचे रक्षण केले असं तुम्ही जरा हांव तुमगेर घरा येऊन रावची बी समाज आहे ना दाखा म्हणल्यार हा तुमका अनवळखीचे मॅडम तुम अनवळखीचे आहे जाल्यार तुमच्या तोंडान तर म्हाका ओळख दाखोव जाता न्ही हय मागीर ना रुपा मागीर आई बाप कोणच ना हांव ल्हान आसतना मागीर आई बाप म्हाका सोडून देवा कडेन गेले हांवें अनाथ जाल्ले मागीर मामान म्हाका ल्हानाचें घर केलो आनी म्हाका उच्च शिक्षण दिलें डिग्री पास जाले नंतर हांवें PhD केली आनी म्हाका टिचर नोकरी मेळ्ळी आनी म्हाका हिंगा ट्रान्सफर केलो हेच मागीर परिचय ओ अशें तर तुमगेल जीवन मॅडम तुम केन्ना भिनाका तुम बरोबर देव आसा मॅडम तुम केन्नाच अनाथ म्हूण समजनाका देव तर म्हाजे परस सद्दां आसा जाल्यार आतां म्हाका तुमगेर परिचय मेळटलो तुम मागीर विचारेल बदल हांव इतकें सगळें सांगता म्हळ्यार म्हाका ना म्हणूं जाना हें पळय मागेर नांव दिपक हांव ह्या गांवचो वास्तवाचो चलो मागेल एक बारीक इसो बिझनेस आसा मागेल घरा मागेल बाप आनी मागेल भाव रप्पा मागेल आई ल्हान आसतनाच वायट जाली मागेल एक भयण आशिल्ली ते विचित्र घटनात तेगेल जीव इच्छावर जालो तेन्नाच्यान आज परत आमी तेगेल यादेंतूच रावता मॅडम तेगेल यादेंतूच रावतात आय एम रियली सॉरी खूपच वाईट घडले न्ही मागील आनी तुगेली परिस्थिती एक सारकीच आसमान झाली बरं ते उरू दिका तू बेजार करून घे नाका माझ बरं कसं देवास पळय तसं तुझ बरा बी आसा देवान आमकां इतली शक्ती दिला की त्या दुःख दवन बी आमी वचून वचून जगते आसा मॅडम तुका तरी विचारू दिका बेजार ना न्ही ना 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 काही बेजार ना ही सांगता सरळ विचारा तुगेल कोणी गर्लफ्रेंड बी आसा ना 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 तसं मागेल काहीच नाही ना मागेल जेवणात इतली दुःख असताना ते आनी कित्याक म्हाका आनी तुमगेले कितें बी बाबा तशें कांयच ना जाल्यार जिवनात तुजें असलो चलो मेळ्यार हरकत ना तशें ना मॅडम लव करवीन म्हाका भंय दिसता कित्याक काय म्हळ्यार मागेल जिवनात केन्ना बी बरें उरना आतां हांव आसली तुज बरा तें मागीर पळया जाल्यार तुजे कडेन उलोवन म्हाका पळय खूब बरें दिसलें कितकी तुजे कडेन उलयतात म्हाका उलयतेच रबायन दिसता मॅडम हा मागीर असरच आसा तसो सारकी सांगत रुपा हांव आतां येता बाप घरा कडेन एकटोच आसा तूं आतां कितें करतलें आतां हांव बी वयता पण दिपक वयचे पयलीं म्हाका तुगेलो फोन नंबर मेळटलो एक मिनट हा रुपा नंबर घे गुड टायम कितें उरला फोन कर ओके बरें येता बरें कर हा दिपक बाय बाय दीपक तर बाप खूप बरा आसा चला मागीर जीवन साथी जाऊ जाय जरा दीपकच जाऊ जाय आय लव्ह यू दीपक आय लव्ह यू
अरे वा माझा विजा आहे रे बाबा बाबा हे बाबा मात्र बाहेर या अरे दीपेश किती झाले आज तू खूप खुशी आहे तशी दिसता बाबा आज भावत नाही तुम्ही आणि भाव बी खुश असले इतले खुशीचे विचार असा अरे किती चालते तुम्हाला सांग बाबा माय बाहेर तुका विजा अप्लाय केले ते आज येईल बघ ही तर खूप खुशीची गोष्ट आहे आणि खरंच मला खूप आनंदाची गोष्ट आहे आणि ही गोष्ट भाऊ सांगला ना बाबा भाऊ क गरमत बर ना हाव येईल बर थांबला हाव हे आत्ता पण केला तुझ्या भाऊ बरं बाहेर होत म्हणून सांगून गेलो बाहेर होतो येत म्हणून आज मला येऊ जायचिलो खूप कॉल कितकी तसं बाबा आता तुम्ही तू मात्र भितर होता हा मासे आराम करून घेता भाऊ खय गेला इतले टाइम झाला येणार ना अरे दीपेश आज तू फुल खुश दिसतो बरं की बऱ्याच सगळं किती राहत हाय भाऊ हांव म्हणेन की तो बी खुश येतलो किती अशी भाऊ म्हाका विजा आयले बस लेटर बी येयले अरे वा ही तर खूप मला खूप आनंदाची गोष्ट असता व्हेरी गुड दीपेश व्हेरी गुड आय प्राऊड ऑफ यू दीपेश आय प्राऊड ऑफ यू हे सगळं तुम्हीच दिली शिक्षण भाऊ आणि बाबा भाऊ येईल बरं आपल्याच म्हणलो नाका दीपेश नाका बाप रेस्ट करू दे ही आनंदाची गोष्ट आहे बाबा सांगलं बरं काय भाऊ हांव हे अनालो ओपन केलं फर्स्ट केल्याच बाबा हे बरें केलं हे पळय आमगेल कितली खुशी गोष्ट करू पहिले तुझी बाबा सांगू जाय हय भाऊ आमगेल बाबा सांगता सर्व दीपेश एक याद हो बाबा कामो आमगेल आई लव बायले बाबा केन्नाच याद करून घेऊ दिली जायना तेका आमी इतलो खुश दवरूं जाय की भरपूर खुश दवरूं जाय हय भाऊ आम जातले बाबा खुशेत दवरा भाऊ आता आमी भितर वचून जेवण करया न्ही हा वच्चा मागीर बीन तुका वयची तयार करू जाय न्ही आई खं गेल काय आई कोणाकडून जीव बसला किती जेवणा टाइम मागे बसता बरा टाइम उपाशी बाबा की झाला येताना तिला घेऊन येतो मागे म्हणाल बाप जेवून अशी ना त्या उदार काल तिच्यानं खबर असा तू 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 कशा कळतलंय काय सांगा तू कोण याने सांग काय सांग तसा हे काय काल बाबा बरं वाटत असा पण आईला पिऊ ब्रश केलं एक घोट मारलो त्याच्या विषय लागले किती करतलो ಒಂದು ಒಳಗೆ ಕುಸೋದ್ಕೆಲ್ಲ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಒಳಗೆ पिपळून बाटले खाली गेलो थोड्या टायमात घर आई तर तुडा फुलणार गाडी पाचक ना घर बरोबर शोधली गप्परवलो अरे जेव्हा काय पिलं काही पप्पा जखम झाले काय फिल्म काढ मागदावरती त्याची गोरगेल करताना हा गप्परवलो थंडी आली थंडी कमी झाली हा हा गुंडो तू जेवलो मोजायचं म्हणजे ते कशी साखर खायलो काहीतरी खायलो माझ्या खागो झालं ना कशी खाय गाई खायलो गाई गाई किती खायला पुरा खायला लागे तुमका मी दवला हे पण किती केले नी गप्प खाऊ जाणार उपाशी राहू जाय कळ काय उपास मोठे या झाली किती बाप खय गेला बाबू बाप चंद्रात करत होतो चंद्रार
त्याचा उदा ना निघे तो मिक्स कस करतलो ते काय मिक्स किती करू जाईल असं ड्राईव्ह मग दिवस धुकळते राहता बाप गेला बाप मेरे ज्या बारार नाल्याला गटारात थंयच मेळटा तो कधी मेळ्ळा सोडून गेला आई बाबा दुसरी बाबाने पळला मगे हा हिंगा पडलो होता हा एकूण असे सांभाळून राहिला दुसरी किंची जीवला सांभाळ होता वागत मी तू दूध झाली की त्या का म्हणतो माझ्या कटकट खाऊ येतात मुले तेवढं जास्त बोलावं लागलं तू किती रे कॅसेट थांबवून बोलावं लागला जा किती कोण घ्या जातं ते उलोकच नाही आवड माता किंमत ना बरे चांगलं काय ना मारी मला दारून विकणार त्याला आपण बरोबर आई म्हणून ऐकून गेलो घेऊन देतो ही केम तू सुटत किती गुंडू तू इकडे करता शाळे जाणार का शाळेत सगळ्या किंमत ना म्हणून नाव होते बरं हा बरं हुशार असतो ऐक त्याला रे जुदो गेला पुतो किती चिरो जाणार आहे आईनं शीत केले तिथे पाय झालो आणि गाई येऊन खायलो गाई खायला ओपा सांडवलो आई खातर बोल आई पाव खाऊ लागला आई खाऊ लागला माग ऐकता घेऊन घेतो लेखतो हात ए गंगू किती प्रमाण मारता तू कोण द्यावा हा आली कोण गोड मागे पोटा भूक लागला वाटना वाढून जेवण करला घरी जा अजून तेव्हा असा उपास येतो उपास केला राहू दे उद्याच्या पोट भरा बाबा तू आणि उदापी होत ना हा तिल पण अरे वर मागून माग करणार
चाललंय ह्या गावात मागे उतर बाहेर कोणीतरी वचत त्याच्या जीवन नरक करूक म्हाका 2 मिनिट बी नका चला मात्र टक्कर देऊन त्या वासुदेवा 2 चाडी जन्माला काय त्यानंतर वाटेर हाण जाणार मागेल अस्तित्व समाप्त जाताना सावकार सावकार एक खुशेची गोष्ट असा हे चाललंय उद्या सकाळ सकाळ जीव सोड मोरता सावकार आणि सांगेन ऐकायला गेल्लो जीव बी आपण साखर कर तशी किती झाला तर इथं खुशेच गोष्ट सावकार तुमगे दुश्मन वास्तवात चढ बाहेर होई बंदोबस्तीर असा आणि न्यूज असा की त्यात विजा बी येणार म्हण तसला एक काम कर त्याच्यात पुरा हिस्ट्री काढ त्या खंच्यान वयता केन्ना वयता आणि कशी वयता म्हण घे सावकार हे सगळी माहिती हांव काढून घेता नंदू मागील मांडात एक सुंदर आयडिया असा किती ते सावकार एक मारू लावची बी ना न्ही सांगेल आहे का माकडा घ्या अरे बाबा हा वयता भैरव काल भैरव मागेल नाव मागेल वाटेकर कोणी आड येवत तेगे जीवन नरक केलशिवाय हांव केन्नाच सोडना वासुदेव तू कितले बी सत्यांदरचे गेला जाल्यार मागेल खेळात तू पुरा दुश्पल आसा आणि मागेल खेळात तुगेल हाना इतले वाईट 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 जातल म्हणला तो विचार बी करू पावना माझे खेळात तुझ्या परिस्थिती खूप म्हणला खूप वाईट जाताले वाचून हाव खेळ असं खेळटा ह्या मागे सावळेक बी कळना हाव कित करतल मडगे लाइट में कुछ भी करने का लेकिन साला इस भैरव से कभी पंगा नहीं लेने का मागेला जीव हैराण घेऊन घ्यायला बी उतर दिलं चप्पल खाली बाटलं बाटल्या बाटलं चप्पल खाली बाटलं
बाटली हाडा स्टीलाची आयदनां हाडा सोऱ्याची बाटली हाडा सोऱ्याची त्याला पिऊन घेऊन खाली बाटली हाडा त्याला येताना ते जरा मात्र सोडा बाटली मुद्दम हाडा माझे नाव बाबूराव आणि ते प्लॅस्टिक लोखंड ओपुंजून घेऊन फोन घेऊन स्टेपात दिवचे आणि मेळील पैशाचे इलो सांजे माहिती इलो 90 घेवचे 90 मात्र जीव मात्र दुःख झालं पळया 90 म्हण घेऊ वयता जाल्यार पण 90 घेता घेता 180 तेर पावता जाल्यार हे लोक आसात पळय म्हाका घराकडे होऊन घे पावून येता माझी परिस्थिती अशी जाला म्हणला मागेली बायल आशिल्ली म्हाका म्हाका खूब प्रेम करताली घराकडे येयल्यार देवा फूट देवा बस देवा असतो दिवसाच्या 10 पट्टके देवा नाव घेताली चल बायल मागेली झाला ही आयदना पुंजेता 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 मागेर बायले दुसऱ्या हांगच पुंजेलो तेन्नाच्या एकटो तसा आज कोणी मेळटा पळय ते आसा अरे लोखंड प्लास्टीक खाली बाटलो अरे लोखंड प्लास्टिक बूट चप्पल खाली बाटलो बाटली प्लास्टिक लोकांना काम कोण घालशील का किती म्हणजे या बोंब मारताय लोकांना ऐकत ना म्हणून सायकल बघितलंय ना तुझ्या बाप्पा तू ते मध्ये काही खंचाक प्रत्यक्ष झाली अहो लढा तू माझी रागार जाय ना का तू तुम्ही इथे सुंदर दिसतात तुम्ही रात राहणे मग बरे दिसला आई हा विषय सुंदर दिसत तुमका आई तुम्ही खूप सुंदर दिसतात आणि किती म्हणणार किती आमच्या गावातने लोकांक दिले ऐकच कमी भायर घर येऊन घेऊन आंबोलो झाड खान गेल तर की लोकांनी कळची ना पेट्या होकू जाय हो पेटा भालू भालू आमच्या गावात असेच वाटतात बरोबर असा नवीन टपाट नवीन नवीन पेट येलाच येते इंजेक्शन हाडतात इंजेक्शन मार घेऊन हय हय मग तुमका हा माताने वडानं सांगता बरं बोलत बरे तू तुझं नाव किती नाव दिसतं माझ्या नाही चालते माझ्या नाव चालते तुमचं नाव विचारलं आहे काय कुठलीच नाही गेलंय माझे नाव मी बाबूराव गो बाबूराव तो बाबूराव मी गो इथलं म्हणलं बाबूराव गो बाबूराव दिसत बाबूराव तुझे हे सगळे पुंजतच झालं दिसता रे बाबूरावा हो हे गुंतवणूक घेतली की याचे लोक साकार झाले लोकांक एक मी दोन शेता बांधली जाल्यार हांव आसा माझ्या अजून मागीर एक घर बांदूकच मॅडम तू तुमगे नाव सांगला तुमगे नाव कितें मागील नाव न्ही गंगूबाई गंगूच म्हणतात कितें म्हणलें गंगू आई गंगूबाई पण म्हाका आपयतात गंगू गंगूबाई म्हणलें वा गंगू तुका हांव एक सांगू कितें
वा किती सुंदर ग तू तिथल्यात मी नाम त्या सुंदर पुरा तारीफ केली हा. गंगू आता तू खवत येईल हा हो तुम्ही थोडे शेण हाडवणे येईल. सकाळच्या फुटी उठा की गोरवा आज सगळे उठचं टाइम झाला उठण पोट खाली करतात ती. किती लागा म्हणला तुझा पहिले आमच्या गावात लोक शेत करताले शेत केल्यानंतर ते दिली त्यांनी पाली मांडताली ती कापूर आम्ही गरवा घालताले पाली पहिली ती पाली मग कट करताल ग पाले पाले पालय तुमच्या गाव पालय म्हणतात आमगेर गाव म्हणणार तुमच्या गाव खी तू गेल गाव खंयचं वैगावचं महाराष्ट्रातलं महाराष्ट्राने आणि जाणे तर तू आम्ही आंध्राच्या साडीचे एक गाव असा मी त्या गावच्या नाही येईल कॅलेंडर बदल दिसता बदलला आमचं गाव गावतच आहे गंगू तू काय तुम्ही चालता तू गेल बी देवी तू ते हा शेण गेले चाल दिसते परत किती सांगतेस तुका गेले की देवी जीवन तुझी सारखी असतात किती उरायलो सामावणे थांबून जाऊ तुका गोळ्या मी पाड झाला बरे तू तशी नाही गो म्हणलं आयदरा गो फुटकर बी असाच का म्हणलंय हा आयदा ना हा असा एक तपल्याचा एक फुटकर तोप असा आणि एक कायलट असा हळू इथलंच आहे गो आणि तिथं आधी सगळं फुटकरच आहे गो एक बी बदल नाही गो तू असा बरे पुरो हा उरू जात मग आता एक काम कर आता चित्र सांगू येईल शहरने आता चित्र सांगू येईल गो किती याद कर माझी ते सांगताचा आता हा तुमच्या घरा येऊ येता अरे बाबा आमगे घरात काळ असा नका तू फारेला जाणो पण पैसे मात्र राहतात ती हा आयदनाचे तशी राहिना आणि कष्ट हा दिया आणि पैसे द्या आता घरातून परत येत मग त्रास नाही बेजार नाही येऊ ग हय तसं एक काम करूया किती ते कपड्याचे मग एक 5 रुपये जवळता हा 5 रुपये आणि तुझ्या ते किती म्हणते तोप मग हय बरं असा मग कापले टपले त्याचे एक 5 रुपये जवळता हा 10 रुपये झाले. बरं होड असा नाही हय असा ओके उर्वरित असा आणि तुझ्या जो एक म्हणजे जो कायलाट हा त्याचे एक 5 रुपये जवळता यासाठी मात्र झाला हल्ला जाऊ जाता आता पडले जाता खाय 5 रुपये विचार फळ म्हणला गुरु झाला ती वाटतं मिळणे गेले 15 रुपये जातात होय 15 रुपये झाले लाडी तुका पळवांगे हाव कमी पैसे देईन गो त्या जास्तीत हो पैसे देता हो म्हणला किती रामला एक 20 रुपये पण देतो गो 20 रुपये पण देता इथल्या नव्हे 4 बारक्या कौशिक ही घोड कपली घेईन जाऊ रे तू 3 वेळेस माका 15 रुपये मिळेल नाही 5 मग वाढत किती सांगला 20 रुपये केले 20 रुपये मग मात मग डान्स करत ग काय तू बोलतो कधी डान्स आणि तुझी वारा तुझे तोंड पडेल तुझे मागे भोनी तू जीवान शिवण्यात आलो चल बस आता जागा खाली डान्स केला माका शेणा रुचूच आहे टाइम जाता नका माका तास जाय पैसे तर जाय म्हणला ना किती करते बरे काय आता? Thank you.
मागे जीवनात रुपासारखी चली मेटल म्हण हा स्वप्नाचा विचार केला नाशिलो रुपान मागतो खूप अंडरस्टँडिंग करून घेतला ज्याला फोन केला फोन रिसीव करू तयार हाय रुपाकडे उलेंदान खूप दिवस झाले ज्याला हात ते स्कुला गेल रक्तले बघल का हे रुपा हाय दीपक रुपा तू ना तू स्कुला गेल्या कित्याक येऊ जायना आजकाल लोक म्हाका खूबच याद करतात उरतले ना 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 तशी नी गो तू अचानक होऊंगा माक तुगे याद आताल खरी गो अरे वाह आप हमें याद करें और हम ना आए ऐसा भी कभी हो सकता है क्या रुपा तू आराम असा मगो हाय दीपक किती म्हणलो आता तू कोकणून लागल मगो आणि एकदम हिंदीवर लागल मग तू आता मागील जीवनसाठी खातीर हांव हिंदी कित्याक तर खंयची बी लँग्वेज शिकूंक तयार आसा बट ते उरू तू म्हाका काल कॉल करते आशिल्लो हांव मात्र बिझी आशिल्लें कितें जालें हाय रुपा तू पळून बीन खूप दिवस जाल्ले म्हाका अनेक खुश खबरी आसा अरे वा कितें दीपक मागे धाकलो भाव भायर तो ट्राय करते आसा म्हणटाले हा? तेगे कालच विजा आयला अरे वा हाय ही तर खूपच खुशीची गोष्ट आसा हे ऐकून मागील मन समाधान जालें आनी मागीर एक जिम्मेदारी कमी जाली रुपा जिम्मेदारी कमी जाले हाय गो तो पा बडो ल्हान त्या भायर पण काय खंय सवयच ना तशें म्हाका मात भंय दिसता गो रुपा पळय दीपक तूं टेन्शन घे नाका तूं आतां व्हड जाला तेगे जिम्मेदारी ताका खबर आसा तेवी खरें पूण कितबी सांगू हा तुगे बायकून म्हाका मात खूब लकी आसा तू तर म्हाजे बरोबर लग्न जाल्यार म्हाका कांय टेन्शन गरज ना कशें तुका दिसता पळय हांव तुका लकी मान तसोच तूं बी म्हाका लकी रे दीपक तूं तर म्हाजे बरोबर जीवन पर्यंत रावला हांव बी अशेंच खुशेंत रावतलें चला रुपा ह्या कुशेत आम्ही एक गाणी म्हणूया आता तुवें सांगल्यार ना आनी म्हणून जाता चल Oh,
म्हाका दिपेशाल एक डॉक्युमेंट्सो कॉपी म्हाजे कडेन आसा ते ताका दिवूं जाय जाऊ आता हावी वयता बरें हां ओके बाय बाय खरेंच तर जिवा कंटाळ येऊन गेला आमकां वाट पळोवन पळोवन म्हण हांव सोकोत मन वयताली दिसता हांव म्हण आमकां हमालीचो ह्या दळिंद्र भैरवाक एक बार रावचें आनी एक फ्रेंड सीन पळोवचें खंय आनी बँक लुटचीकूच केन्ना पळयला लुटिलोच उरता कोणा ना जाल्यार कोणा कितें करचें पगार तर दिता म्हाका कितें कोणीय मानना मागीर पोट भरलाल ओ खंय घाल गई बाटल्या बाटले प्लास्टीक लोखंड पत्र खाली बाटल्या फुटकर आणा दुधाची बाटली आणा उदकाची बाटली आणा सोऱ्याची बाटली आणा जाला ह्यात ना मुद्दम सोडाची बाटली मुद्दम हाडा अरे पाप्या किद्या बाबान मारता अरे तोंड गाव भांग घालून गेले खंयच्याळी शिकयलो तू खंयच्याळी शिकयलो भाऊ हे सगळी शाळेत शिकीत उरणार हांव कितें हे भाट दुखती चिल्लो मग मेल खंयचो हो दळिद्र किंचो कितें म्हणले कितें म्हणलो काय ना हो तुमचे कडेन बाटली बी आसा तर खालेली बाटली हय बाटली आसा आसात म्हळ्यार म्हाका दिव झाला मरे आज तुमगेले घर खंय तर हांवें घर चंद्र येता चंद्र पूण हेगे बाप्पान गेला गे भाऊ समा सांगा न्ही घर खंय तुमगेलें घर बाटली बाटली हा तू बाटली घेत म्हण जालो आनी ते काय बोल मारी कितें तर तुमकां दिव तुला दिया ना जाल्यार ना पडा आयदन बी उरल्यार बी दिया जागा जायना गो आयदन ना रे शाण्या बाटली आसा तुका दिता हो तू दिसू कंजूस कावलो झाला बी हरकत ना तुमगेले मग आसा न्ही खूब गोड आसा पळया हाय सांगेली एकच तू उतरा पाटी दिकमळ पळय अरे एक कंजूस कवळ बी म्हणना का खंय गुशेकर म्हणना अरे हाय सांगितले बाटल्यो तू म्हाजे कडेन रातकन घेनाका आज तुमगेले नांव कितें नांव सांगा तुमगेलें नांव आनी तुमी आतां खंय रमतात काम आनी कितें करतात मागेलें नांव नंदू हांव भयणावालो रायट हँड म्हणून काम करता रायट हँड म्हणून बरो आसा आनी लेफ्ट हँड बी जाला अरे पाप्या ओगेर रोडान वयचे उदकांतल्यान वयचे पडटा तुवें अरे पाप्या तुगेलें नांव कितें हांव सांगू इलो लेफ्ट हँड बी जाला बी दुसरी काम उरत तशी म्हण घेवन आत्या आसूं म्हागेलें नांव बाबुराव म्हागेलें कामूच हे सगळें पुजेचें आत्मीक तूं लग्न बी जाला ना कोणी चोडू दिता पूण सोदते आसा हेका चोडू खंय हेका विधवा बाय सुद्दां दिनात हातांनी कित्याक रे पाप्या तुका जालना धा आसले आनी पांच उरले कित्याक रे कित्याक आतां नाका शेर बोडा
पेपरात तुगेल्या बशेन सत्य आसा ते असू आता आम्ही वच्यानी घरात गेल्या बाटल्या डुकू आता जायन रे आता म्हाका अर्जंट थोडे काम आसा हांव मरे तुका आतां म्हागे नंबर दिता कॉल करून 2 दिसांनी यो नंबर दिता हय आता रे नंबर दी बरोवन घे चांगलं दिया त्यांनी दिलं पेपर पण तुला बाप दितलो पेपर पेपर व्हडा रगे जाल रे कित्या भोव म्हणून वता दिता आतां भाऊ म्हणना पेपर दिया मागची आता सवय जाऊन गेला भाऊ मारती बाटल्या हाडा म्हणलो नंबर दिया तुमगेले नंबर घे मरे सांगा 3 7 के वयर 3 7 के वेळ तिला सांगते वयर 3 7 के हे तुमगेले खंयचे सीम हो वयर 3 7 के मदी 2 तिक्के माझी दोन तिक्के वैर 3 7 मधी 3 तिक्के मुकार मोकार डब्बाला तो गावपाला दोन मोकार डब्बाली जिरो मुकार डावपाला हिरो आता कोण हिरो नंबर सात राही हे नंबर तुमगे खंयचे सीमाचे हो हे मागेले नंबर व्होडाफोनाचे वाडा कोणाचे आता तुम्ही नंबर सांगा मडकाचे नंबर सांगले माका अडका तुगे बाबू घेता हिंगा हा उर बाबा घेतला हा होत घेता हे नंबर तुमगेले करेक्ट आसा न्ही पक्का न्ही पक्का. हा तुमका हे नंबरा कॉल तुमगे बाटली उरू येता हा केन्ना ती त्यांना दिता वेया बरे हा वयता अरे हांव बी येता बरे बाटले प्लास्टिक गोकर्ण पात्र खाली अब्बा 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 एक ना एक अलामत मेळिले तोच म्हाका हो खंय गेल गाय तुम्ही केले नाही का हांव उदोळ येयलो तूं येता न्हू वाट पळयते आशिल्लो हो भाई मग मात्र लेट झाला फाड्या हे घे लेटर तुका कितें कितें जाय जाल्यार हे सगळे रेडी आसते तूं हे तूं पुराय बरयल्लें आसा हा बरें ओके हा बरें हांव वयता Box, no, look at it.
हो इरफान, कोणाकडे दोस्ती करता ते बी आपल्या स्वार्था खातीर. आणि काय नेमकी केला मुखार कोण कोणाची सेंटर हाडटा पाडे देता. बरें जाऊ पुता दिपेश गेले कडेन बरें कडेन मनान काम कर. घरा कडचे काही बी टेन्शन घेनाका. मागीर आशीर्वाद तुजेर सदां उरतलो पुता, सदां उरतलो. अरे तू मागे काहीच काळजी करनाका. म्हाका काहीच जायना. काय दिपेश, तू बाबा बद्दल काहीच काळजी कर नका. हांव आसा न्ही. तुवें सगळे डॉक्युमेंट्स गेला मरे. हय भाऊ सगळे घेतला. तुगेले एक डॉक्युमेंट्सा कॉपी म्हाजकडेन आसा. राव हांव भितर वचून घेन येता. हा भाऊ. अरे दिपेश तू हे हिंग विसरून बरें आसा. दुसरे कडेन खंय गेले कडेन कागदपत्र कसले बी विसरूं जायना. हा बाबा. दिपेश हे घे. भाऊ म्हाका हेजी यादूच ना आशिल्ली. लक्ष्मण म्हणटा एक व्हड भाव रोवूंक जाय म्हणून. चल दिपेश सुट्या तुका टायम जातालो न्ही. हांव सोड येता तुका. नाका भाऊ नाका. म्हागेले एक फ्रेंड आसा. हांव तेगे बरोबर वयता. तुमकां वापस येवंक लेट जाता न्ही. हाय जाता तर दिपेश. टेक केअर. हां येतो बाबा. बरं दिपेश चल बाबा आम्ही भितर जो रेस्ट घ्या. ದೇವರು ವರವನ್ನು ಕೊಟ್ರೆ ನಾನೆಲ್ಲ नगा दिलार असले फुल बॉटल ती देवा. हा ही बाटली नाचला खरो. झाला रे इतले असेल बाटली इतले झाले कशी होय तरी खय रे समुद्रात बी होत ना मग त्या बाटली तर लिकेज ना. देवा बघा खबर देवा माका पाव तू एक पाव माग एक पाव. अरे किती किती आहे किती भाऊ माझा. अरे माग किल्ला इतके प्रो सेरेला गळ्यात सकाळ तरी होतो दे रे. तीन कावळ्या भाषेन बोवा मारता. अरे ये किरकोळ बी म्हणा का पहिले सांगता माझे काम हाव करता. हिर कावळा म्हाळ कावळो बी म्हणत तुका घुटलो घेतलो आणि मागेल ह्या पडतालो. मिळाले गडीत रिकणचे मी पळेन जर पडले हाय पळेला सगळे खालेली. अरे खाली भरीर हाय पळेल. अरे जास्त उडे नका. हाय पीठ उडेल खायला उडेल नंतर ते बाटले ते होत जाय आणि ते होणं ते पण तू किती मिळू जाय ना जा तू उपाशी. मला मग चपाल रे मागे तुझं नाव किती मागे नाव बरं पेद्रो. आईन घायले आजे घायले छापरो. आता माझा सगळे लोक पेद्रो पण आपलेतात. आणि तुझे नाव तिथं नाव सारखे ती विद्रुप असा. माझे नाव बाबूराव गणपतीराव आपटे. आपटे कापटिंगा देशामध्ये घराकडे हांडीला जाय त्याला सांग तुला मध्ये घेऊन येऊ हा फोन देता. हो काल फूट म्हणा वान फूट रे बाबा. आपट्याने
ते असो त्या गुरु किती बाटल्या असतात अरे एक काम कर मरे ही बाटल्या तीन काम कर मका खाली जाणार ती अरे आणि अर्ध असा ते मग दुसरं भरील गाठले ते तसं नाही खाली गंज देता देवा एकडे खंयच्या बाटल्या आणली पळयता मग कोणत्या असा का म्हण घेऊन बाबा येतो मला पाहून असा हो पळेला रो अर्धा वेळ असा हा उला फिरून घेता खूप कम पटलं अरे पेद्रू घे घे वाह का आपटे आपटे तू तर मागे खरा तेव्हा दोष झाला आज तू किती जायचा असा एका गरबीला कटवर मात ना चिमटवर रगत ना त्यावरून ही बाटली दी हे आमगे दोस्ती कायम अशी तू राहणे अशी हांडे हा हा बरे बरे अशी तुरतली दोस्ती आता एक काम कर तू मागेला सायकला पण तू खाऊन घराकडे सोडता उडे नाही ना ना उडे ना सायकला समा बस आता तू माझा दोस्त म्हणाल ना मग तू एकटोच तिथं का माका बी तिथं होता ना तो पेपर मध्ये थांब्या आणि आता वाटतं द्या तिला दिला जाय ना मारतो माझा दोस्त म्हणाल ना तू सुद्धा काढणे आढळून म्हणला का वा दोस्ता वा खरो दोस्त मागेलो म्हाका कोण दोस्त म्हणून आपयत नाशिल्ले ह्या गावात तू नळ पडे म्हाका दोस्त वा हे दोस्त रे. हा. म्हाका परिवार बरबाद जातलो कशें करून भायर तूं गेला म्हाका विजा कॅन्सल जालें अचानक कशी कॅन्सल जालें म्हणून कळना आतां हांव घरा कशें वचूं अरे दीपेश तू कित्याक टेन्शन घेतितलें हे ना जाल्यार आमी ट्राय केलालो ना रे विरू हे आमकां येतोड म्हागेल बाबाक तर हांवें अशें सांगलां बाबाक हार्ट अटॅक येताले आनी भाऊक तर म्हागेलो ल्हान विश्वासच उठ्ठलो हांव खंय रे आनी केत करूं रे तू एक काम कर थोडे दीस आमगे जा नाका रे विरू तूं इतकं सांगितलें थोड चला हांव घर तर वचूं शकून रे म्हागेल्याच्यान तुमकां बी त्रास लक्ष्मण म्हणलो थोडे दीस आमगे जा जेन्ना तुका घरा वयची दिसता तेन्नाच येना आमगेर मागे डॅडी आनी भयण आस रे तूं टेन्शन घेनाका हांव पुरा व्यवस्था करपी गेले नाका रे विरू तुमकां बेजार जाता म्हागेल्याचें अशी तू टेन्शन घेनाका जेव वच्चे आमी ती बघ आज तू खूप खुश असायचा हय रुपा आमगे दिपेश भायर गेला न्ही तेजेन तो बाप बडो खूब ल्हान वयार भायर गेला तशान म्हाका मात्र भंय दिसली गो अरे तू कित्या म्हण भिता हे पळय ते
खबर असा हांव केन्ना वायट तोडावर बरं लग्न जालें म्हणून हय तर जाल्यार आमी जातीचे बदली भोगपाक मेळ लग्नाचे बद्दल विचारया न्ही जाल्यार बी आमी गडबड करची नात गो आतां दिपेश भायर गेला न्ही मात थोडे दिवस थांब गो चाल दीपक चला हांव तुका सांगता जातीतले बदली उलयल्ले बरे जाण रुपा जातीतले बगीत उलया रुपा आमी लग्नाक उलयत पयले मात रोमांटीक उलयला जाय नाशिल्लें चुप राव खरेंच तुगे कितलें शर्मेचें कितलें सुंदर तूं तितलें सुंदर तुगेलें मन पुरो दीपक पुरो खूब जाली मागीर तारीख आनी तूं कितें कमी ना हा मागीर सुंदर राजा आय लव यू आय लव यू म्हागे राणी Thank you.
दिपेश त्या टायमार हांव ना जाल्यार तुका कोण आशिल्लो दोस्ताक पावून जालो आनी कोण पावतो दोस्ताला म्हाका अनेक बरें तयार कर जाण रे दिपेश आम्हाला आणि भाऊ खूप याद येते रे खूप याद येता विरू हा बाबाकडे वचून सोड रे सोडता दिपेश सोडता केन्ना टायम येता तेन्ना तो सोड हा विरू तू केन्ना मना येवं जाता तेन्ना वच पावय म्हाका आता तू घरा वचून न्हीद रे तुका पिल्ल चड जाता
मागेला संसाराचा उद्ध्वस्त केलाय मागेल मना केन्ना समाधान ना हाय सोडे ब्रह्मास्त्र जाग्यारच लागू जाय वासुदा अजून काय चालना खानी कळंगेला हे पुराण बाकी असा देवा परमेश्वरा ब्रह्मदेवा तुझ्या दयेन मागे दोन्ही चेडे त्याला जीवन भविष्य उज्ज्वल जालें रे देवा उज्ज्वल जालें म्हाका मागेल धाकल पुताली चिंता कायमच सतत रावता देवा दयेन तो बी एक जिम्मेदार घेवन सारकी बुद्धी दिली तेका मागेल बायलेल्यांनी मागेले चली पुजाले आशिर्वाद तेमचेर कायमच करतलो खरेंच ते कोणी सांगचे जें कितें घडटा तें सगळी बऱ्याक जाता मागीर कोण कसो आसा कितें कसो आसा कितें करता म्हण त्या ह्या देवाकच खबर त्या चल्यान पावलभर ते कोण सुद्दां केन्ना दुसऱ्या देशांत कितें तरी समस्या उरतली करतलो केन्ना तरी केन्ना सगळे आरबार ह्या देवाचेच आहा अरे दीपक हे कित करू लागला तू मागेल गळ टाकता असो बाबा तू म्हाका वळखले ते बी म्हागे हाती स्पर्श करणं मागे हाती धोड जाले जिवाक आवडटाना अरे तुमच्या अंगात अंग खबर आसा म्हाका ते बी खरे बाबा तुमगे रक्तात तुम्ही वळखणार आणि कोण वळखतले बाबा तुमकां हांव एक सरप्राईज यूज केला सरप्राईज आणि ते बी म्हाका अरे कितें आशिल्लें तें समाज सांग मागील सरप्राईज पळोवन बाबा तुम्ही रागार जायनात न्ही ना रे पुता मागे काळजात तुकडे रे तुम्ही कितें केला विचार तेन्नाच करतात म्हाका दिसता दिपेशान कोण बी येयला दिसता म्हण ना बाबा तो तुमकां भितर चलपाक म्हागे सरप्राईज दुसरें आसा बाबा तूं मात्र तळ नापा तुमगेलें हा रे पुता बाबा तळ ओपन करा दीपक हे कोण बाबा बाबा म्हाका आशीर्वाद दे बरें जावं पुता जाला तूं कोण म्हण हांव वळखल ना बाबा हेगेल नांव रुपा हे मागेले आज तुगेली जिबली उलटा पडली जात मरे बाबा हांव तुमकां सांगता हांव म्हाका खूब प्रेम करता अरे हे खरें अरे दीपक हे कितें सांगता हय बाबा सारकें सांगते आसा हांव बीन हेका खूब प्रेम करता आमी दोगी लोक लग्न जावं तुमगेला अनुमती अरे तस जाल्यार तुमी इतली कित्याक भितात आज काल परवा तेमतेमीत वचून लग्न जातात आवय बापायन मात तरी किंमत उरना तेमकां बाबा आम तर तुमी देव बाबा तुमी खुश उरल्यार हांव खुश रे पुता तेगेल आई बाबाक मेळून आमी लग्नाची उलया ना बाबा हेगेल कोण ना हे एक अनाथ बाप हय बाबा मागीर जीवनात दीपक सोडला आनी कोणच ना म्हाका आई बाब ल्हान आसतना सोडून गेले मागीर मामान म्हाका ल्हानाचे व्हड केले हांव ह्या गांवांत एक टिचर जावन येयले जाल्यार देवानच म्हाका दीपकाक मेळून दिलें तूं भिना पुता तुगेल कोण ना म्हण तूं भिनाका हांवूच तुगेल बापूय म्हण समजून घे खरेंच तरी तुम्ही खूब बरे बाबा आसा आज म्हाका बापूय आसा अशें दिसलें दीपक मागेल चूल कितलो सुंदर आसा पळय तेज्या की कितली की बरें तेगेलें मन मूठ पळोवन आमी लग्नाक तयार करुया जालें बाबा तर
तुमी सांगतात तशें करेन. बाबा आज आमगेली एक मिटींग आसा हांव वयता. हा रे पुता बरें कर दिपक त्याक मात्र सोड यो. हा बाबा सोड येता. केन्ना कितें येवता पूण ना म्हाका शेण कोण हाडून धांडिला मास्तर बी कळना परत शेण हाडून धांडीत म्हणून शेण हट हांव घर पावत म्हणल्यार हाती लई तुझ्यात पावता ते बी कळना म्हाका. आनी एक दिवस शेण व्हरून येयल्लो शेण बरें मेळिल्लें आई पातळीच म्हणटिलो शेणा खोटो कोच्या खटा शिकलो आनी पुसत केला ओळून हाडलो चोपटूक लागलो बंद करा घरा बोला खोट्याक कसा फपट खाली शेण पुरा रोडात आई ओडली बॉब आई त्या बोबे लागले गोरू पुरा खाऊन गेली. अरे गोल्डू अरे किती टाइम तुका काय शेण तयार करून गेलो. हा मात्र उतरू येता थांब थांब. आबा बाबा बाबा ह्या रोडार पण एक शेण पडिले मांडी नका स्वतःसून बोला हाव. अरे शाण्या कोण तू आणि हिंग कित करता. कोण म्हणला रे दोन पाय मनीस ना तर आम्ही शेणवर यायला हाव हे आमगेर न्ही आम्ही तो पट्टा हाडू म्हणला तू शेण कोणगो वयला म्हण जालो आनी म्हणला जाय नाशिल्लें. तू फालेला जाय नाशिल्लें आज शेण उरता फाल्यां शेण जाता ते म्हाका बी खबर आसा रे पूण तू केशीट खूब व्हडलेच जाता मरे. केसेट हाती तशी बोडाले खालताना चमकून आसतलो जागे वळखल ना म्हाका मागीर वळखता तुमी कोण म्हणा. तुगेल बाबा हा कशें वळखता जालो कितें करता तो नांव कितें तेगेलें. मागीर बाब व्हडलो स्पोर्ट्समॅन कितें काय करता तो. इस्पिटान अरे पाप्या अरे गोल्डू तू अजून हिंगात असा. अरे किती टाइम तुका शेण तयार करून लागली तू. चल वच घरा. केक तो तयार करू मग इष्टान कित करता तर तू. मिळू नका सोते मग पाविला ते म्हणे इकडे मेळटा म्हणिल्लो ते म्हणे पाय घाण सोडलो. अरे काय जाय पण घायल ना ते चुकून फंड तो. वेल पायो तो तुझ्या समाजात घराकडे जाऊन येऊ जाय. अरे गोल्डू तू असं उलयता. चल वच घर वच. हा मात्र विश्रांती घेऊन वचून येता. हा चल. हा आई कितें जपलायला शेंडाला येता घेऊन येऊ आणि शेंडाला पायत घेऊन येऊ त्याला तर भरपूर काढा झाले. हा मागेल पुता. हा तू वच घेऊन येता. मॅडम तुम्ही कोण खंयच्यान येला तू. हांव कोणे उरू तुम्ही कोण तुम्ही खंयच्यान येयलात. मागेल नाव नंदू हांव एक वकील. बाबा बाबा वकील गुटलो मेळटा का पळया. तुमगेल नाव कितें. मागेल नाव न्ही गंगू हांव एकटे गांवचे. इतलें सुंदर नाव आसा पळया तूं म्हाका आवडलें. कितें म्हणलं पापया मागे लग्न जाल्लें आसा आनी आतां गेलो पळय तो चड मागेला. लग्न जालें म्हण कितें जालें गोल कितपरार मगो गोल कितपर उरता ते गोल मात सोडटा ना न्ही. अरे पापया म्हणजे इतल्या हदीर उठलाय रे तू. म्हाका मगो तुजे मात लग्न जावचेशें दिसता. तें जायना पापया तू पिकीर पान आसा केन्ना झट म्हणना तुका. अगं पाप्या हांव आतां जमना गो म्हाजें टेन्शनाक केल्पीक लागता. रडनाका कितें जालें. म्हाका मगो तुजे बरें डॅन्स करूं जाय. डान्स ना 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 आता माझ्या डान्स बी जावंक ना.
मैत्रिणी घेऊन टाइम जाता हा होता. अरे बाप्या अरे अरे अजून मी रडते तसा. हे पुढे डान्स मागे करा मग तुझ्या फोनला मध्ये पर्या शंभर देता. अरे नंबर सांग रडते होता नंबर कसला ते चालतो बरोबर घे. खबर बरं सांगा हा सांगा 3 7 वय. 3 7 वय. किती वजा बक्षी आहेत बघा. 3 7 2 दुःखे. आता पहिल्यांदा 2 दुःखे 1 1 3 7 2 दुःखे 1 1 म्हणणार किती वाजले माहिती 3 7 हा नंबर गो नंबर. बरं 3 7 1 2 3 4 3 दुःखे 7 8 आणि बोललो 3 7 वय बरं. बरं कळ हा, 2 0. बरं पुरा झालं 0 बरं घे. हा हिरो तू हिरोणी. आता आम्ही कित करूया काय ना डान्स करूया. डान्स मी खाली पडायला झाले चला बच्चा करूया गो. मला तू डान्स करू खूप टाइम झालो नका नका हा होता मग टाइम जाता आता हाव कित करीन गा हा बी वयता. मग बाबाला याद का मग बाबाकडे पण पावे रे विरू. मग बाबाकडे पण पावे. बाबा शिकन तुका सोडता केन्ना टाइम येता तेन्ना जाऊन सोडता. आज तुका पिल्लो चड नार रुपक म्हाका चडला. हांव जमात आसा. म्हाका जिवाक दोस रे तो विरू. जिवाक दोस. अरे दिपेश जिवाचो दोस्त म्हण सांगलो घरा वचून न्हिदेच तुका यो. नाका रे विरू. म्हाका कळना तुका घर वचूंक हांवूच वयता. आशिल्लो बी घर व्हरून पिता. बरें दिपेश बरें. दिपेश तुझ्या सांभाळून जीवनात काय बी करपाना. वागेल्याने जाडील्या बायाच्या सबंध घुसकरा तू. तुझ्या बाबाकडे तुका दादीचा टाइम येईल. तुमच्या परिवार तुम्ही या घरा मुखार बरबाद जाऊचे आणि त्या मागे दाडी पळचे ह्याच बघत नाही. दोस्ती बी पळो करू जाय. ज्या दोस्तीच्या तुका अंधविश्वास असा तुका खबर ना त्याचे परिणाम बी भयानक. मेरे बाप वाह मेरे शेर वाह. हाय तुझ्या कितलं विश्वास केलं पडत त्यात किती डबल आहे तू त्याच्या पिशा घायला. तुझे खेळात तो संबंध घुसपाला. अरे अभिमन्यू चक्रव्यूह घुसील खरं. त्याला बाहेर येऊच कश म्हण खबर ना जाण वीर मरण प्राप्त केलं. आणि त्याका मागेला ने तुगेल चक्री त्या दिपेच्या गजन खबरच ना. सारखी सांग तुमच्याकडे तुमच्या मान समाधान करत हा कोणा बी मर्डर करून तयार असा. हात पळे ते त्रा वासुदेव तू कशी रोणार का म्हणजे खेद बी करचे. चला मागे होते यांना ताड येऊची नाही.
संवसारात पडलो तेमगे संवसारात कोणाक बी वायट नजर लाग जाला पुरो देवा कोणाक बी वायट नजर लाग जाला पुरो देवा तुत राखण दवर रे तेमचेर तुत राखण दवर सगळा आदार त्या देवाचेर आसा की आमगे खुशेक मागेल दिपेश उरल्यार खूब बरें जातशिल्लें आसूं कितें करतले काम उरल्यारूच न्ही तें जिवन सार्थक दीपक आनी रुपा देवळा वचून येत म्हणून गेल्ली अजूनय येल ना टायम जालो खंय फिरूपी गेले उरत बाबा तुमका आशीर्वाद बरें जालें तुमकां मागीर आशिर्वाद तुमचे सदां उरतलो बाबा तुमच्या दोळ्यात ना अरे पुता तुगे आईन आनी तुगे भयणींनी खूब याद जातली म्हाका खूब याद जाता नाका बाबा नाका तुम्ही तर रडल्यार आमकां बेजार दिसता बाबा आमकां की याद येता जाला तुम असे याद तर रट्टे रबलार तुमगे आरोग्य वाडत रे बाबा हाय बाबा दीपकान सांगिल्लें सारकें आसा आतां तुमी खुशेंत रावूंक जाय तुमकां हांव हेजे नंतर केन्ना बी दुख्खी जावूं दिना रावता म्हणल्यार आतां तुमी बी मागीर आई बाप जावन आसा तुमी बसा हांव मात्र फ्रेश जावन येता तुम्ही देवळा वचून येले हय बाबा आम्ही कुलदेवाल दर्शन बी करून येले तुमगे संवसाराचे राखण त्या देवालाचीच आसा देवान आशीर्वादानच आम्ही आज पावलो तुमचो इतलो टायम कित्याक जालो बाबा देवळात पळय खूब रश आशिल्ले हय बाबा हांव भितर वचून रूप कितें करता पळोवन येता नेविले धोकरले ती पाप तुमी आनी रणाकात हा अरे पुता हांव आनी रडना खूब म्हणल्यार खूब याद जाता गो तुमगेली किंची तरी खुशेचे खेळ येला म्हाका मागीर तुमगेली खूब याद जाता पुता खूब याद जाता आतां मागेले घराक सून येला लक्ष्मीले आगमन जाला तुमगे आशीर्वाद तेमचेर खाईमच उरूं जाय पुता खाईमच उरूंक जाय रुपा तू ह्या साडयेचेर कितलो सुंदर दिसता खबर आसा कित तुगेल गुरू तुज बर हांव लग्न जाला धन्य जालो मागीर मनात कितें आशिल्ली गोश्ट पळय तुमी गेले हसमुख मुखान सांगले मागीर नशिबात तुच्च आशिल्लो दीपक तुच्च आशिल्लो आय लव यू दीपक आय लव यू
उदाचा डोंगराच्या पान सुटली आयला सुटले तो कांदा हडलो आणि चंद्रा मारता चंद्राची सुकतलो सुकतो नाव वयतलो उदा उला मुडे जाऊन आणि लोक टोमॅटात तुका ही बाटली हातात मारते तू खय ही वता जय बी हाय आणि बाबूराव घेतात त्या किती हे बरे तुकाच मग ठेवी येईल हा बंकून पयर एक म्हाका सायकल दिले ते सगळे स्टेपाक गेले आणि हो एक टायर उरला गोंगू हांव म्हणटा केळी कडेन जरी साळतलोच ना म्हणा कोणी चोर निर्माण केला राव तू गोंगू कसं वळखत रे कसं वाटत म्हणार आमसारख्या काम कित तर लोकांक थंय घरा खाली आयदन घेवचे म्हाका गंगून एक कायलाटो आणि एक तपले आणि एक मोठी तोप हाण दिला आणि हे इतले मुळातून जीव झाला तरी दिला बी खरे पण ते हात तुका दाखयता दोस्त म्हणून ना टायर जेव पहिले गंगून म्हाका एक तपले दिला अरे बाबा कितले हडले उदाक तापेल्यार एक 10 लोकांक हांव अड्डिना हडले तपूच दिला तो जाता म्हाज्या असो करून घेवन येलो हे तपले गंगून दिल्ले गंगून म्हाका तपूच दिला गोंगू आज्यान गेले थंय धन्य कामा वचून हिकून खायला आणि इतलेच न्ही आनीक दिला तोप दिला चेपिलो ते काय 5 रुपये दिल्ली पहिले तोप कसो दिला खबर आसा एक तर फंक्शन केला एक 50 लोकांक जेवण त्यांनी रांदू अड्डिना अरे बाबा उठो जात ना रे बाबा हो तोप इतलो व्हडलो तोप दिला गंगून दिला हो बाबान तण्णा कामा वचून हाडिलो आमगे नात्रा पत्रा मेळटलो म्हणून आणि कायलाट सांगितले तुम्ही किती म्हणून गेलो कायलाट एक दिला ते सांगितलं खरंच रे बाबा मग तिने करून यायलो धरून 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 सगळं सांगितले या तो हळू म्हण गेलो दाखे बाबा तिथे हॉल गेला म्हण घेऊ अरे बाबा तो धरून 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 म्हणजे जम्प किस्सा झाला जम्प गंगू आजे हे तो कोंड्या वचून इतलो हडलो परत त्या कोण उडयला तेणी हे पुरं म्हाका गंगून दिल्ले आयलो ना कित करू आता पयस तर पहिले दिल्ले ताका चष्मा घेवन येईल पडले ते असो तू मागीर दोस्त मरे मागीर सायकल मातर म्हाका कसो कोण हांडी दिले तर बरें ना जाल्यार कित करतलो हे तू निघतालो 2 पाव मारतालो आणि गंगूक भट्टे सोडटलो आता का फुलेलो आता धालते झाले आता तू खा वयता वयता कित तरी सांगता मला तो सांगू जाय ना हा फक्त 50 ना अरे पाप्या तू मात खायना का गेल ह्या बाटलेच्या हे सोऱ्या चपत घेऊ अरे देवा कितकं व्हडलें संकट म्हाजेर येयलें इतली कठीण शपथ घेवया म्हागे हे ना जाल्यार म्हागे जीवच ना मन घट्ट करून हेची शपथ घेता सोऱ्या शपथ घेता हा पडला सांग रे दोस्ता सांग है बरे हा पक्का आहे तर चला एक काम करूया हा आता मग वयच्या वयता वयता न्ही हांव सांगता वयच्या काम म्हाका धंदो घेता हा जाता म्हागेलो टायम येयलो तूं धंद्या टायम वयच्या न्ही बरें अगो हे रुपा हे रुपा अगो तुका हांव आपयतना आनी कोण आपयतलो मागेर काम खूप असा म्हणजे बाबाक म्हण टाइम टू टाइम जेवण करून वाडू जाय हा म्हण या घरात नोकऱ्यान जावी अशें अगो अश कित्याक म्हणटा गो तूं आमगे बाप तो तू तेका पळयतना आनी कोण पळयता
वडील ते मी तेंगे चाकरी करता आपले प्रथम करता करू का तुझे किती कर्तव्य असं पडे दीपक ते तू कर आणि किती अशी देते आताच क्लिअर कर मग म्हण या घरात चिडचिड जाऊ लागला शी एकतर हाव या घरातून उजाय ना जरा तुझे बाप अगो का अगो बडा मी पार झाला बघ तू अगो एक करे म्हातार कित्या उलयत आला तो तुगे बाप्पू म्हणून समजून ते उलय अगो अगो तुझ्याचेर विश्वास कर हाव लागतालो मगो कित्याक काय म्हणल्यार मागेर म्हातारपणा बाप्पाक सारा उतर म्हण गेल आता तू किती केलं तर या घरात एक क्षण बी लावला बापरे माझे हात उडेलं तर बघा जीवांची माझ्या पण किती गॅरंटी आणि तुझे बाप्पाला चाकरी करू एक नोकर हातावर हे किती झाला रे देवा हे काल मला बरेच आशिल्ले दीपक जाणार आहे आज दीपक हात तुगे तोंडा खुश नाश कित्याक बाबा किती झाला घरात काय ना कित्याक म्हणलो अशेच बाबा हाय सगळी आयकला रे आज तुगे बायले हांव ह्या घरात रवीन नाका बाबा तेगे तकले दुसरोच विचार रे बाबा ते कितें म्हणून अशें मी सांगितलं रे बाबा तू काय बेजार करून गेला रे बाबा अरे पुता ना केन्ना सुनील मनात हो विचार येता तेन्ना आमगे विचार आमी करून केले खूब बरे पुता खूब बरे पण बाबा तू भिनाक रे तू बिना पुता हा भायर गेला तुगे धनपत्नी खुश रावता जाल्यार म्हाका तेच आनंद रे पुता म्हाका तेच आनंद मागीर आज आसा फाल्यां कितें म्हण त्या देवाकच खबर बरो करून राव रे पुता बरो करून राव हा आनी आमगे दिपेश येला त्याक मात्र बरें करून पळय बाबा हे बाबान म्हाका कसली संकटाक घाल रे बाबा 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 तू पाय पडटा हांव बाबा तू पाय पडटा अरे पुता तू तर म्हाका हाडून आमी ह्या बाप्पा पुता बाबा प्रेमा शपथ आसा चला रे हांव खंय गेला कितें म्हण दिपेशाक मात्र सांगनाका बाबा म्हाका माफ कर रे बाबा म्हाका माफ कर तुगेल हॉल चढून बेल तुगेल ही परिस्थिती रे बाबा तुगेल ही परिस्थिती देवा देवा हा ह्या कितक्या का देवा हा हे कित केलें बऱ्या गेल्यार कोण खोटी तसली परिस्थिती जाली म्हागेली एक अनाथा जायरा देऊचो मागेल घरात अशें वडिल्याक घाण ना दान जर घातलें देवा देवा ही म्हाका कसली शिक्षा दिली ती म्हाका देवा ही कसली शिक्षा दिली बाबा बाबा म्हाका माफ कर रे बाबा म्हाका माफ कर बाबा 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 तू एक घर सोडून वता का बाबा एक घर सोडून वता का बाबा एक घर सोडून वता का तुगेली ही परिस्थिती म्हाज्या पळय ना बाबा देवा नशिबात कितें बरें उरता तेंच जाता देवा म्हाका घरात घर सोडून भायर वचूंकच जाय चेड्या खातीर आनी सुने खातीर हांव भायर गेल्यार तें बरें खुश करून जावता जाल्यार म्हाका वचूंकच जाय म्हाका वचूंकच जाय पांडुरंगा विठ्ठला हरे विठ्ठला आता तरी धीर सात्मा देव माझ पांडुरंग देव
आम्ही म्हणे तो त्या दिवसा उगव मिळेल पण त्याने येत म्हणून सांगला लपून त्याला मिळू होतो लागला खंय पावून काही आई अरे परचू चारू गाडीला मान गे ना रे विचार आई किती उदकात घाला बी वळल्या ना किती उदकात खायला बी ओली जायना प्लास्टिक घेतलं गे कळ झाला कळ म्हणून सांग वो किती सांग का हा सांगू हा सांग रे हा सांगू सांग रे सांगू गे अरे सांग रे बघी पक्का सांगू गे पक्का सांग आवड होय रे हाव तुका पिजू पण केलं मरे पिपे सुद्धा भाव त्या घरात पडली घबरा रे जास्त उले नका हो खंय गेलो अजून येऊन पावला पळया थंयच्यान कोण तरी येऊ लागला गुंडू गुंडू एका हा आता तू वच हा तू वच रे मामा मग येतो किती म्हणला कामापुरती मामा म्हण जास्त उले नका मग किती बिलिंगा बघी सांगा उलय केलंय काम किती असते बेगी सांगा नी हा सांगते कोणाक सांगू तू आहे ना कळलं ना ना पडलं सांग ना हाव नी पाटले काढणी बाटली काढली आणि पण लोखंड काढतं मी तो आणि हा एक सीआरडी ऑफिस ऑफिसर पण तुमको पडायला दिसलं नाही ना तो तुम्ही काय केला गो नी खूप असे क्रिमिनल होता मी तर लक्षात देत नाही आम्ही खूप प्रकारे जीवन बर्बाद करतो असं आम्ही 70 वर्ष हे गेले तर सगळं बरेल असा आणि ती हे तसेच करू जाय कळणे तू बस हा सर जाय हा माझ्या जाताचे प्रयत्न करताना हा हा बरे तू बस हा बरे म्हणून कोणा कळू द्या ना हा जाय सर
सिक्रेट बर सर. बर हॅलो नंदू सावकार काय आहात तुम्ही हा हिंगा आसा तुले जाग्यार हय हय मी म्हाका फाटलीच पडेल न्ही आणि तुम्ही कितें उरला ती घेवन या हा हा सगळं घेता हा हा बरें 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 बाय ह्या नंदू तो जास्त उलयनार तेका नंद आशिल्लो कड्या चेंडू करून दवरतलो हांव कितले झड ह्या रोडान हाडूंक म्हण म्हाका संवसार जावन गेलो पळया. अरे बाबा हे कितें रे बेग अशें हेतून आसा रद्दी हे बी घे फाटले आसा. अरे बाबा ही रदी हेच्या कितें जाता रे एक 15 रुपये जाताले पळय अरे पापिष्टा 15 रुपये रे. आनी ही रदी तर तेमी होन हेल जाणार होन उज्या घालचीत न्ही ती दिता दिता थांब म्हाका 20 रुपये चुकता हिंगा हाड हाड 15 रुपये दिता कुर्रे हाड रे. दिता हो हे घे या तुम्ही गेले 15 रुपये हो म्हण कंजूस मारवाडीस मरे. हे जाणार हे हांव येता म्हाका इल्लें काम आसा. हा बरें सावकार आजू वयता मागील नाव रूपा राणी. काय करता? हे गेली गाडी. छड़ी को आग कहते हैं, मुझी को राख कहते हैं. जिस राख से बारूद बने उसे रूपा रानी कहते हैं. अरे दीपक, तू समजलं हा एक अनाथ पण आणि माझ्याकडे लग्न झालं. अरे मूर्ख दीपक, भाव ह्या गावच्या प्रचंड व्यक्ती गौरवानी सुपुत्री रूपा देवी करा चला भैरवाला फॅमिली त्रास दिवचं त्यांना विचार बी करता का. अरे दीपक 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 बघ, तुम्ही मागील प्रेमाचे अंधविश्वास केला आणि आम्ही रचलेल्या नाटकात खूप भीतर पावला. तुझे परिवार बर्बाद करण्यासाठी रे आम्ही हे खेळ खेळले. बळ वापरूच आहे ना सक्ती वापरची पट्टा.
नंदू अंकल तुमका येऊ टाइम किती झालो इल्ले काम आशिल्लें म्हाका वच्चे हांवें गाडी थंय धरला थंय म्हणला चमकून वचूं जाय अरे देवा तो म्हणल्यार चमकून वचूं जाय खूब पयस ना ते हिंगात ते जाय सुरू करूया सगळ्यात सुखात जीव दुखात गावचो हो भैरव मागील जीवनात एकच काम अधुरे आशिल्ले आणि ते काम बी आता पूर्ण जाते रेला अरे वासुदेव अखेर मला तू खाय रोडार हाडलो तुगे हाल किती जाते वासुदेव वेगळेच राव डॅडी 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 तुम्ही कसे आसा ओ माय केन्ना येतो आत आराम आसा न्ही हय हांव आराम आसा केन्ना येयले हांव आत्ता येयलें बिरू तूं कसो आसा हा आराम आसा तूं कशें आसा हांव बी एकदम आराम आसा हा तुमगेले हाय हल्लो सल्लोल्यार हांव एक क्वेश्चन करूं हाय तुम दोगांचो दिल काम आमगे खप आला ते काम तमाम जावचे हेचेरच आसा डॅडी व्हेरी गुड हाय त्या वासुदेवा घरांतल्यान भायर घायलें खरें डॅडी म्हाका तेंगेले प्रॉपर्टीचे पेपर मेळ्ळे पण ते खरेंच आसा आशिल्ले खंय आसा म्हण म्हाका कांयच खबर ना हासील डॉक्युमेंट खंय आसा म्हण आमकां खबर आसा हा? ते कशें डॅडी ती एक व्हड काणी आसा टायम येयला तेन्ना सांग तुका हांव आतां तुगेले प्लॅन कितें आसा मुखार आमगेले प्लॅन सारकेच वयचे आसा चला एक अडचण आसा ती कसली अडचण तो दीपक तेका अपायश करून घरांतल्यान पयलीं भायर घालूंक जाय ना जाल्यार तो आमगेल बद्दल चवकशी कर आमगे प्लॅनाचेर उडयतलो अपायस कित्या जिवाशी उड्या काम मोकळे ना मूर्खपण करची नाका तुपान सांगिल्ल्या भाशेन तेगेले एक हात हांव पांय मोड घालून घे तेगे जीवन नरक करून दर्या कोण डॅडी सांगे तितल्यात आयकाय डॅडी तुम्ही सांगितले तसेच जातले बरं हांव भितर वचून फ्रेश जावन येता आमकां वापस बी वचूंक जाय त्या म्हणल्यार आमगेलें काम बग्गीच्या बग्गी पूर्ण जावंक जाय वासुदेव हेचे भितर पेपर आसा थिंगा असो हांव पळयता तूं वचून फ्रेश जा वासुदेव तुझे पुरे मेहनत माझे हातीत आसा नंदा हे थोडे माझ्याकडे पेपर येणार हॉस्पिटलवाले आणि आमच्या भितराचे होते पेपर फटाफट गेले वासुदेव तुगे पुरा जातात मागे लातीत असा पेपर तुम्ही बी गेला तर तो बोर्डार सारखी बी आसा मरे तीन पेपर घेऊन हांव कितें करूं सावकार हाय तर तिजोरीतच धरिले कोण गेला कोण ते पेपर ना जावा तुझ्या कळ पहिल उडयतालो हांव हा सावकार मग याद झाली याद जातले याद जायन जाल्यार तकली उडयतालो तकले हाय त्या दिस भाटलेकारा रद्दी पेपर म्हण दिली ते सावकार तो रद्दीकार म्हाका खंय मेळटालो ती पेपर आतां जाय म्हणल्यार जाय म्हाका
बाटली कार रे तो बाटलीला ठेवायचा वाटकनच्यात त्याला कंगात तोडला. हॅलो बाबूराव, अरे खो असतो तुझकडे थोडे काम असेल मरे मातर येतलो हा त्याच जाग्यावरच आला. अरे पाप्या तू पाय पडटा मातर यो रे हा आणि 5 मिनिटांनी येता. अरे पाप्या आणि 5 मिनिटांनी नाक रे मातर बघ्यो. हा हा बरोबर आहे यो हिंगा सांग. अरे देवा मागे जीवनात म्हण वाट पळून पळूनच मन वयतलीस रे देवा. आधी पेपरमॅन झाला तो भैरव मग लय्या पावयतालो ना म्हण बाय ना ना म्हण न्हय ना. देवा सगळी पत्र तुत्त दूर कर रे देवा. 1 केजी बुंदी लाडू दिता किसमिस घान. अरे लोकां शेवटी खाली बाटले. अरे पाप्या तुगेल करंदर कन्नाक रे आज हा पहिले टेन्शन आसा. कोण मेलो कळ टेन्शन कोण मेलना मागे टेन्शन कितले. हा अरे अरे तुझकडे मागेले काम आशिल्ले काय तुका त्या दीस ते पेपर दिल्ले रे ते मात्र हाडटा ते खूप इम्पॉर्टंट आस रे. एक पाव कितकी भजे दुकानात. अरे पाप्या खूप इम्पॉर्टंट ते माग दे रे. हा तुगे पयशे कस करता म्हाका पयशे नाका नाल्यार तुगेले पेपर हांव वखद दिता. दी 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 दी. ना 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 नाल्यार म्हाका तिकडे सिक्रेट सांगू जाय. हांव सिक्रेट ओडटा रे पाप्या. सिक्रेट नी सिक्रेट सिक्रेट हांव ओडना. सिक्रेट नी सिक्रेट सिक्रेट हां हांव हो फाटली कारणी हांव एक CID ऑफिसर आनी हांवें कितें जालां तुका सांगता जाल्यार हो CID ऑफिसर हांव कितें प्रधानमंत्री ID कार्ड. सर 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 म्हाका माफ करा हांव तुमकां वळखल ना सर. तुगे पुरा हिस्ट्री हाजे कडेन आसा आनी तुगे तो भैरव तेणी बी खूब पाप केलो आसा. फक्त तुगे सदां माफ करूं जाय ती म्हाका हेल्प पडटलें. हा हा सर हांव करतलो. म्हाका कितें करूं जाय ही पुरा डॉक्युमेंट बन घे तुका त्या भैरवाक दी आनी म्हाका मेळटना अशें नाटक कर. ना जाल्यार तेगेल पुरा सदां तुका जातली कळ्ळें न्ही. जाल सर जाल्यार तेगेल पाप म्हाका कित्याक सर हांव तुमकां हेल्प करता न्ही. म्हाका कितें करूं जाय आतां सर. एक काम कर हे लेटराचें न्ही हांवें सगळें भरेल आसा हे पुरा वच तुका कळटलें कळना. तूं वच जालें सर बरें. देवा देवा ही की शिक्षा दिली ती मग देवा ही की शिक्षा दिले. मागे जीवाकिंत खूप खूप महत्वाचं असेल बाप. त्या घरात बाहेर पडला हांव त्या पळयतच रमला देवा पळयतच रमला. हांव आता म्हाका दिपेच्या कितें जबाब दिवं रे देवा कितें जबाब दिवं. म्हाका माफ कर रे दिपेश म्हाका माफ कर. मागेल बाबत
आणि केलं मुगा माबे बाबा खंचान माग तू पैस केलं मुगा माग तू पैस केलं देवा त्यानंतर माग मेंढलं मागेल बाप आज माझबर रप्तीशीर देवा माझबर रप्तीशीर बाबा माग भी याद येत रे बाबा माग भी याद येता खय गेला रे तू हांव येत रे ते हांव बी येत रे चला तर मागेल पाहिलेले मग परत दोळा मुखार दिसू लागला रे परत दोळा मुखार दिसू लागला तू
दिला दिपेशेला दिपेशा हांव किती जबाब दिवं रे देवा किती जबाब दिवं बाबा बाबा म्हाका माफ कर रे बाबा म्हाका माफ कर हांव जल्मा येता कित्याक येयलो रे बाबा हांव जल्माक कित्याक येयलो म्हाका तरी तूं दिसत शपथ आसा तुक म्हागेल प्रेमाचो रुपा तुक म्हागेल प्रेमाचे बाबा बाबा हांव बी येता रे तुजे बरोबर हांव तुका सोदूं येता रे बाबा हांव तुका सोदूं येता बाबा बाबा खंय आसा रे तूं बाबा खंय आसा ए दीपक खंय गेलो हो खंयच दिसना खंय तरी गेल्लो उरतलो एक मिनिट हा दीपक दीपक घरात बी ना आणि तेगे कपडे बी ना सगळे घेऊन गेले दिसता तेव्हा तेव्हा तू आणि पोलिसाकडे बी गेले ना नी रुपा हा तेका सोडून आता मागल हाती मेळा गेला आता अंकल अंकल खंयच तुम्ही अंकल भितर ये अंकल अंकल म्हाका तेव्हा तो खूप टेन्शन खाऊ लागला तो खंय कितें करून घेऊन म्हाका पोलिसान दवरला ना रुपा दीपक तिला कमजोर उरचो ना तू खरे खरे अशें जाला तू बी त्या वाचो पळयतले किती खरे अंकल तुगे लेडी भैरव अनेक रूप आसा वासुदेव एक नेम व्यक्ती तुगे डॅडीन तेगे ल्हान आसतना चलयेक मान उडयला आसा आनी तेगेल पांय मोड घायला आसा आनी तेगे जमीन कब्जा केला आसा तेगे संवसाराक सर्व नाश करून उडयलो तेजे बद्दल वायट उलोवन तुगेल बेन वाश करून उडयला तुला तुला दीपक दीपक तो खूब बरो तुगेल डॅडीन तेमी ल्हान आसतना तेगे चलयेक मान उडयलो आनी वासुदेवालो पांय बी मोड घायलो आनी तेगे दोनी पोरां टायम खूब बरो आसा तेमी दोनी धांवन गेले तस म्हण तेमी जिवंत उरले आणि दीपेश दिपेशाक तुगेल भावान बरबाद केलो तेका भायर वयचो कॅन्सल करून तेगेल पासपोर्ट काडून दवरिल्लो आसा आनी ते सोऱ्याचे लाच लावन ते घरांतल्यान आतां भायर रायले आसा तुला तुला अंकल मागीर दीपकाक हाय अशकन जाते तेव्हा
कर दीपे, माफ कर रे दीपे, माफ कर. अरे सुनेन मामा घरातल्यान बाहेर घाल म्हणल्यार या जगात आनी काय उरला रे देवा, या जगात आनी काय उरला. मागे दीपकाक तरी बरेकन पळयला पुरो, त्यात म्हाका आनंद रे देवा. मागेल भीक मागची शिपाळी कन देवल रे देवा. 2 दिवस जाले काय खाल्ला, मागची जाऊ लागला. मग कोणी कितें घाला रे, मग कोणी कितें घाला. कोणी बी घाला रे का म्हातार का कोणी बी घाला.
बापाचे रे बापाचे दीपेश दीपेश कोण रे तू उमदा कोण कोण तू अरे दीपेश भाव रे दीपक तुझे भाव दीपा भाऊ माझ्या जाईन रे बापाचे रे बापाचे अरे अरे तू काय जाण रे अरे अरे तू बाबा मी खंय पळत दीपेश ना भाऊ तो एक बीग मग झाला तो आमकां बाबत दिसता मातशें पळोवया खंय रे तो आमगे बाबी न्ही मरे दीपेश जाला त्याला ही तुझी कसली परिस्थिती रे दीपेश ही कसली परिस्थिती हो हा त्या दिवस भायर साठी हांव आनी म्हागे दोस्त विरुपक्षा भर हांव एअरपोर्टार गेल्लो तो पळयलें की म्हागेलो पासपोर्ट डुप्लिकेट म्हण सांगलें नंतर तेन्नाच म्हाका विजा बी कॅन्सल जाले म्हाका कितें करचें म्हण कळणार भाऊ म्हाका कितें करचें म्हण कळना तेन्नाच म्हाका त्या विरुपक्षान तेगेल्या घरात आश्रय दिलो अरे दीपेश तू अशी जाल की डायरेक्ट घराकडे येवची ना दीपेश तुगेल भाऊ आणि तुगेल बाप तुका माफ करतशी रे दीपेश भाऊ म्हाका बी येवच मन दिसलें रे जाल्यार म्हागेल्या बाबाक भायर वचून कॅन्सल जालो म्हण कळ्ळा बाबाक कितें जातलो म्हण हांव येयलो ना रे हांव येयलो ना अरे दीपेश आमच्या परिवाराक कष्टा टायमार आम्ही सारा दिन जाला आणि कोण दितलो दीपेश आणि कोण दितलो भाऊ म्हाका विरुपक्षान पयशा ना भाऊ म्हाका विरुपक्षान पयशालो कोण विरुपक्ष रे तो तू कित्याक म्हूण बसलो तो म्हाका एक दोस्त रे भाऊ तो हांव तेजे विश्वास केलो जाल्यार तेणे म्हाका त्या विश्वासाचो विश्वासघात केलो रे आपल्या स्वार्थी खातीर म्हागे कडेन दोस्ती करून म्हाका बरबाद केलो रे भाऊ म्हाका बरबाद केलो म्हागे सगळे ओरिजिनल डॉक्युमेंट सगळे तेणे दोन घेतले रे आनी म्हाका सोरात लत लायलो म्हाका आनी तेगे घरांतल्यान भायर आयलो अरे दीपेश तू गेल बरोबर आमगे परिस्थिती बी वायट जाली रे दीपेश तू गेल फाटल्या हांव लग्न जालो जाला मागीर जिवनात मागीर बायलेक म्हाका दुश्मन जाल्ले हे कितें सांगता भाऊ तू हे कितें सांगता हांवें केलें चुकीन मागीर आमगेर बाप घर सोड गेलो दीपेश आमगेर बाप हे कितें सांगता भाऊ हाय रे दीपेश हाय सर तुम्ही कोण हांव बाबूराव हांव एक CID ऑफिसर म्हाका हिंगा इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय आशिल्लें जाल्यार हिंगा काणी अलगच आसा तुगेल भयणी पुजा म्हणी जाय दुसरो कोण न्ही तो तुगे रुपान डॅडी भैरव भैरव हे कितें उलयता तुमी सर हे दीपक आनी तुगेल भावा भायर वचा म्हण डुप्लिकेट विजा आनी पासपोर्ट धावन त्या विरुपक्षान फसयलो आनी ताका खऱ्याची लत लायलो हो विरुपक दुसरो कोण न्ही त्या भैरवाळा तूं पुत्र हो विरुपक रूपानी विरुपक्ष भाव बहीण आणि आणि ती काल माझा अनाथ होता बोला गेली ना रूपा ना हय दीपक हेंच खरें आनी तेगेलें पुरा नांव रूपा राणी भैरव अनाथ म्हण नाटक केलें तुगेल विसा जिखूंक जाल्यार हे फाटल्यान कानू लागीं आसा आतां तें खंय आसा म्हूण कळना तेका मेता सत्य आसा तो तुगेल बाबाक बी ताब्यात घेवं शकता ह्याक ते तुमी गांव केले आमी वचून घेवन तुज्या बाबांनी रक्षण करूं जाय हा सर तू सांगितलं तशेंच करा दीपेश शाण्या माझं तू गा बस रे हा भाऊ हा माझा तो बाबा पळून येता हा पळोवन
या सर तुमच्या बॉस काम झालंय ओके येतो अरे नीट राक्षस तू किती समजला तू किती केलं रे मागे संसारात आपडू शकलं तू आपडू शकत तुझे तुझ्या लुटची धंद्या मागे चलत तू एक जीवांशी उडेल रे जीवांशी उडेल मोहनची परिस्थिती तरी पावला तरी हट्ट सोडून नाकडे वासुदे हा तर तो काय करू शकणार तू गेल खेळ चालला चालला तू किती समजलं तो किस समजायला तू इथं तुझ्या जमीन माग नावार का नेतेशील हा तो केन्ना की माफ करतेशील जाला तू गेल मर्जी सोडलेत ना वासुदेव तू गेल मर्जी सोडलेत ना भागी कर माझा जमीन तू कधी हो खा पिशार पडला भैरव लाट वासुदेव तुला खाणे जमीन जायशिल्ली तुझ्या जमिनी बरोबर तुझ्या पूर्ण संसारात माका सत्यानाश करू द्या तुझ्या सत्यानाश करू द्या खाते तुका खबर ना तुझ्या दोन्हीच्या चल्याक बरबाद करू कारण दुसरी कोण नाही हो हो भैरव हे किती उदेत तू भैरव हाय सारखं ऐकाल तू गेल दाखल झाल्या बाहेर वाईट म्हणजे डुप्लिकेट पासपोर्ट आणि विजा भांडण दुसरी कोण नाही भैरव आणि त्याचे एकीन गेले की ते सगळे पासपोर्ट कंपनीचे लावून घे आणि त्याचे सगळ्यात बदलान घेऊन त्याचे जीवन पुरा बरबाद केला भैरव अरे पापिष्टा मागे चल्या जीवन कित्याक बरबाद केलं रे कित्याक बरबाद केलं त्यासले घेतले की बरबाद जाऊन गेला तुझे एक चला इतल्यात नी तुगेर हॉटले चला कहाणी सांगू सांगू तुगेर हॉटले चढ्या प्रेमाक शपथ दिले ते दुसरी कोण नाही वासुदेव ते माझ्याली चली रूपा राणी भैरव आणि तुक घरातल्यान घालची पोरा प्लॅन बे या भैरवाले कळत भैरव हात पकड काय करू शकतो काय करू शकणार रामो श्यामो तुम दोघ लोक अच्छा हो एक पळून घेता लक्ष आपला आता तुझे पुरा प्रॉपर्टी मागे नावार करून घे तू तुझ्या बायलाकडे सुखा थंडीता तुझे प्रॉपर्टीज पेपर सगळी मजकडे असा देवा कसली परीक्षा पळत रे देवा कसली परीक्षा पळता वो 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 सांग सांग तरी वाचे या वाचे त्याला सांग जीवाच भीक माग वासुदेव जीवाच भीक
नाको भैरव नाको भैरव नाका म्हणेन हांव एकच आयकता आनी त्या मागीर विश्वास पिना चालतंय का हे किती झालंय विरुपाक्ष विरुपाक्ष तू ह्या टायमार किती आयला विरुपाक्ष विरुपाक्ष वासुदेव हा तू गाव कसा चोयला तुझ्या झेझ्यान म्हाका चड वायट जालो आज तू गाव उडत जात खेळ बाबा किती झालंय आमकडे आता बाबा काय इन्फॉर्मेशन मिळेल सर तसं काय घटना केला गेले ह्या धंद्यात तिथलं सामील आहात त्यांना सगळ्यात आम्ही अरेस्ट केला आणि तिकडे आखिल्ली प्रॉपर्टी पेपर बी नकली ओरिजिनल माझ्याकडे आता हे की सांगतो तुम्ही सर आमगे प्रॉपर्टी पेपर तुमच्याकडे हय तुझ्या भावाल्या दिशात तुमगेल्या घराची प्रॉपर्टीची पेपर आशिल्ली तेजेर तेंगेल काम आनी साकार जालें विरो विरो मातखंडा चुकीन डॉक्युमेंट तेगे उतर गेल रपून हाय डॉक्युमेंट्सात तेज कडेन एक कॉपी दिल्ली आणि मागच्या असेल पेपरा तुका तुका बरबाद करसाठी हाय तुझ्या नंदू कडेन धाड दिल्लो नंदो नंदो हे किती काय म्हाका पेपर खायचे काय सावकार लोक सावकार म्हणून सा म्हाका शरम काय चालेल बघ करतो मनीस तुगेल पुरा हिस्ट्री हा कोर्टात येतलो चल तुगेल भैरव खेळ पास ना देव तुम्ही इतले नीच पण केले तुम्ही तुमचे चलीकडे मोठ्याची बुद्धी घाल जीवन बरबाद केलं तुम्ही आता खंयचे तोंड घेऊन वचू म्हण म्हाका दीपकाकडे अशें तोंड घेऊन वचू मग माफ कर बाहेर मग माफ कर हा ह्या धंद्यात सगळ्या विसरून गेलो हे बघ हे तुमचे सगळे प्रॉपर्टी पेपर ही पेपर घ्या थँक्यू सो मच सर तुमगे लजेन हांव आमगे बाप जिवंत रावलो इट्स ओके नो प्रॉब्लेम जाणार तुम्ही कोणी बी कानून हाती घेनाकात कानून काम करतात या तर भैरव आता तुका अरेस्ट केला वैच्यात पडटले काहीच करूक जाणा आणि काहीच दिलात ना हय दीपक म्हाका माफ कर दीपक म्हाका माफ कर मागीर तुजी माफी ना हांवें मागेल जीवन बरबाद करून गेलें म्हाका माफ कर बाबा म्हाका माफ कर ना पुता तुगेल चूक ना तुगे संवसारात तशें आशिल्ले आतां हेज मुखार बरें करून राव नाका बाबा नाका ही दरकन आमगे घरात रमला आमगे संसार वाटेर केन्नाच रमना बाबा केन्नाच रमना मनशान एक फावटी चूक करता जाल्यार तेज पश्चाताप कर तेजेसून समाधान मनीस रावना इतक्या कमी त्या तुगे बाप्पा खातीर तरी तेका माफ कर रे पुता तेका माफ कर दीपक हांवें तुजे कडेन नाटक केल्लें खरें चला मागीर प्रेम खरें आशिल्लें रे दीपक प्रेम खरें आशिल्लें देडीले आई तुमकां बरबाद करचे साठी येयल्ले चला तुमगेर अंधविश्वासाचो फायदो घेवन हांवें मागीर पांयाचेर कुऱ्हाडी मान घेतले रे हांवें कुऱ्हाडी मान घेतले दीपक
भांगरासारखी प्रेमात शपथ देऊन प्रेमात बांधणार केन्ना अपमान करणार का रुपा प्रेमात बांधणार केन्ना अपमान करणार का ही चूक तू आणि केन्ना करणार का रुपा केन्ना करणार का ना दीपक ना ही चूक आणि केन्ना बी जळना दीपक खरेच तुम्ही खूप बरे आसात तुमचे असलं घोव मिळून खंयचे जन्मात पुण्य केले उरले त्या देवाकच खबर आणि बाबा तुम्ही बी खूप बरे मामा आसात तुमचे सारखे माम म्हाका मेळले खरेच नशीबवान आसा दीपक दीपक म्हाका केन्ना बी सोडून वचनाका दीपक केन्ना सोडून वचनाका तुका मागीर प्रेमाची शपथ आसा दीपक मागीर प्रेमाची शपथ आसा दीपक दीपक आय एम सॉरी आय लव्ह यू दीपक आय लव्ह यू शपथ तुका मागीर प्रेमाची दीपक शपथ तुका मागीर प्रेमाची दीपक एक पाटी मनीस चुकता चुकीला माफ केला मनीस व्हड जाता ताका माफ कर रे पुता ताका माफ कर या बापायला तरी एक उत्तर आयकर रे पुता हे बापायला तरी एक उत्तर आयकर बाबा तुगेल उतराक आता हे माफ कर आता आम्ही संसार बरे का जाल्यात रे बाबा रुपा शपथ आसा गो तुका मागेल प्रेमाची शपथ आसा गो कशात तुम्ही बरे कन रावा पुता तशात तुम्ही बी सगळे बरे कन रावा